सुशांत बाबा आयज आमी पळयता की फॉर्म भरपा खातीर जेन्ना केपें येयले सिद्धार्थाले हजारभर लोक जे आसा हे भायर उपस्थित आसले आनी एक जोश असो दिसता आमकां. तुमी कशें पळयता ह्या विशयाचेर? एक्चुअली आमकां टायम आशिल्लो की 11 आमी फॉर्म भरतले म्हणून, पण पळयलें जाल्यार सादारण 10:30 वरांची सगळी गर्दी वाडिल्ली आशिल्ली आनीक जो जोश आमकां अपेक्षीत आशिल्लो ताच्याकय डबलीन लोक आयिल्ले आसात आनीक फक्त 1000 लोक आयिल्ले आसात. आनी हेजेर आमकां दिसता की ही विक्ट्री जी आसा ती पक्की आसा. फक्त एक विशय जो उरता तो लीड कितली आमकां मेळटली. लास्ट टायम ताका 1,500 सादारण 1,500 लीड मेळिल्ली. आनीक म्हाका दिसता हो जो जोश लोकांचो उत्साह जो पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता आमी सहज 4,000 लीड पार करतले. सुशांत बाबा, आतां आमी पळयता की कॉर्नर मिटींग ज्यो रातच्यो जाता तुमी सदां उपस्थित आसा. सुमारे कितलोशे लोक आसतात ह्या मिटिंगेन? आज मेरेन आमी 8 कॉर्नर मिटींग केली आसा आनी प्रत्येक कॉर्नर मिटिंगाक जे जे वाटेन आमी भोंवले ते प्रत्येक जाग्यार जावं त्यो बायलो म्हणात, जाणटी म्हणात, यूथ म्हणात, मोठे संख्येन उपस्थित रावताले. मिटिंगूच न्हू तर आमी प्रत्येकाच्या घरा भोंवताले, डोर टू डोर भोंवताले तेन्ना बी सगळे जोशान आनीक बरे उत्साहान भोंवताले. एक फक्त कित्याक घडटा की सिद्धार्थान फाटली 5 वर्सां काम केल्लें आसात आनीक लोकांक जे बाबा जो सर्वीस दिल्ली आसा त्या मोगा खातीर लोक सगळे येवन भोंवताले. लोकांचो प्रतिसाद पळयलो जाल्यार तुमकां दिसना की हें सगळें वन सायडेड जातलें अशें? शुअर कित्याक म्हाका दिसता फाटली 1 वर्स पयलीं लोक सगळे म्हणटाले की फुडले खेपी बी आमकां सिद्धार्थ जाय आनीक कारण कित्याक ताणें काम तशें केल्लें आसा. जे प्रमाणे आमदार काम करता लोकांक टायम दिता ते प्रमाणे ताणें काम केल्लें आसा आनीक ताका लागून दिसता म्हाका की हे इलेक्शन आमकां तितलें टफ वचपाना. थँक्यू.